सृष्टीवर विकवली उत्सवात सुकृताची महिमा गायला मधुर गीता चोनतारा वाखार विद्या उस्वाडान सूर्या दोर्या वंदन करनी पडू मार्या सोम्याचे नाव हासूया सोम्याचे नाव हासूया गावान गाव गासूया Muimana panal 장단 원두야 소미야제 나와수야 소미야제 나와수야 가방가 가수야 무임ana panal 장단 원두야 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसू म्हज्या मोगाल भयणी बांदो व्हड बावडताचो आनी बोरमासाचो दीस आयज मिनीन जेजू संवसाराचो रोचणार आनी सोडवंडार आमकां भेटला तो गूट आमी समजता तो आमचे कोलवेच्या गांवांत ताणें आमकां आनी सगल्यांक उलो मारतेल्यांक पावता राखता आनी सांबाळटा आमी हे वरिश्ट पिडेचे आकांताक सांपडल्या तेन्ना कोतकोतेल्या बावडटान ताका आमी उलो मारुया बरवशान ताजे लागीं मागुया आमकां हे पिडेंतली आनी सगळे वायटांतली निवार आनी तेच बरोबर आशिर्वादान बोर म्हूण ताका उलो मारुया तो ल्हानवीक आनी दुलोप जालो आमी तेच भाशेन जावंक आमी ताजो आशिर्वाद जोडटले आनी ओंदूंक गौलीक विशय आमकां दिला तुमी म्हजे गोवाय देखून आयज आमी विशय घेता मिनीन जेजू भाशेन ल्हानवीक आनी दुलोप जावं ताजे नीज गोवाय आमी जावया ल्हानविकायेन आमी एकामेकाक पावूं दुलोबायेन वाठावरान आमी घडोवन हाडूंक हे मिसांत जिव्या बावडटान वांटो घेवंक कोत्यान मागुया प्रितीच्या भयणी भवनो हेंच चिंतना मनान धरून आमच्या चालत्या क्रिस्ती जिवितांत सदांच ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन जिवन जेसूचे नीज गोवाय जावंक आमकां आदार मागतना सबार पावटी ल्हानविकायेन जिवंक आमी चुकल्या दूख आमी धरून ह्या वेळार खालतीकायेन बापाच्या बोगसोण्याक उलो करुया हांव पातकी सोर पुतवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो पोवड अपराध हे बसोत बागीवन सदांच सांगवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पुतविदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन Kyrie eleison
Mandeva kutsurgi moi mandeva moi mandeva kutsurgi moi mandeva moi mandeva kutsurgi moi mandeva moi mandeva kutsurgi moi mandeva आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवाचा तुझ्या तो वैभवाचा आम्ही तुका वाखाणता Somia Jesu Krista Babaच्या एकल्याच पोता सोम्या देवा देवा देवाचे शेडे शेडे तू संसाराचे पापकाताय आमची काकलतो तू बाबाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागणे ऐकून घे त्या कोबी आज्ञा सांगा दे Moi mandeva kutsurgi moi mandeva देवा बाबाचे मोहिमे moi mandeva kutsurgi moi mandeva Jesu Christo jego cudowy moi mandeva kutsurgi moi mandeva Eklosu Iszon, eklosu Borneso moi mandeva kutsurgi moi mandeva Amen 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 प्रार्थूया प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाखून दादोशी जावंक आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापायच्या घोरा ताणें बासायलोली ह्या संतोसाची संपूर्ण बोडती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen भाग्यवंत पावलोन फिलिपकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप शेकी भावां भयणीनो बऱ्या आनी मान फावो आसलेल्या गुणांचेर तुमचो इकलो दवरात जें कितें खरें आनी व्हडतें जें कितें नितीन सारकें आनी गुन्यांवां मेकळें ज्या कित्याची आमी आपुरबाय आनी तोखणाय करता तुमच्या मनांत गळयात म्हजें कडलें तुमी शिकल्यांत तितलेंय तुमी करात हांवें तुमकां दिल्यात त्यो चाली म्हज्या तोंडांतलें तुमी आयकलां तें वो म्हजे वागणुकेंतल्यान तुमी देखलां तें
हे पोरी आमची काळजां शांतीन भरता तो देव तुमचे सवें आसतलो. बरोच वेळ करून आतां तरी आनीक एक पावट म्हजेशी तुमी हुस्को दाखयला म्हूण सुम्या सवें हांव एकदम खुशाल जालां. आदीं पर्यंत म्हजो तुमकां हुस्को आसलो म्हूण हांव मानून घेतां, पूण तो दाखोवंक तुमकां शेवग मेळूंक नासलो. म्हाका कितें उणें जालें म्हूण हांव अशें सांगिना, कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदांच दादोशी आसूंक हांव शिकलां. गरजेच्यो वस्तू नासतना वो गरज त्या वोन अदीक आसून जियेंचो म्हाका अनुभव आसा. खंयसरूय आनी कसलेय परिस्थितींत जियेंचो गूट हांव शिकलां. उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवूंक खावूंक, सुबामपणांत वो लाचारपणांत जियोवंक कित्याकूय हांव तयार. हांव कितेंय करूंक शकतां कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. तरी म्हज्या कश्टांनी म्हाका आदार दिवन तुमी बरें केलें. पयलींच शुभ वर्तमान परगडूंक हांव मासेदोनियांतलो भायर सरलों तेन्ना तुमचे भायर खंयचेच पवित्र सभेन म्हाका आदार दिवंक ना. तुमकां फिलिपकारांनो ही सगळी खबर आसा, फकत तुमी म्हाका पयशे धाडून दिले. तेसालोनिकांत आसतना म्हाका गरज पडली तेन्ना एकूच पावट न्हय पूण 2 पावटी तरी तुमी म्हाका पावल्यांत. तुमच्या दानांची आशा म्हाका आसा म्हूण समजूं नाकात, पूण उदार मनान केल्ल्या तुमच्या दानांचें फळ वाडटा म्हूण पळोवन हांव संतोसतां. सद्याक गरज तें आनी ताचे वोन चड म्हजे लागीं आसा. एपाफ्रोदिता कडेन दिवन तुमी धाडलोलीं दानां घेवन हांव भरलेलो आसां. तीं दानां दमदमीत परमळाचें समर्पण देवाक आवडटा आनी तो मानून घेता तसलो योद. म्हजो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं आपले सुबाम दौलतींतलें काडून तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. अशें तर देवाक आमच्या बापाक मोहिमा सासनाच्या सासनाक आमेन. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक जबाब दिवया. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोश. आनीक पाट म्हणुया. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाता बसना, तो खरोच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष. दीस रात ताचें नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. वामत्या वाळांचे देगेक काळ्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच भावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कन्यो सुफळ. जबाब. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. पूण नश्ट्या मनशांचे अशें न्हय, दुबावीण अशें न्हय. ते कोण जाणोत? वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नश्ट्यांची वाट निसंतणाक पावयता. जबाब. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर बऱ्या मनशांचो संतोष. Solvesporak, soy, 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 soy. Solvesporak, soy, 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 soy. Solvesporak, soy, soy. Solvesporak, Solvesporak, soy, soy. Urimba boy, koshi sogli. Sorek potan, raulia rami.
Kitle more, kitle more, Kitle sobit, sobit. Sorbes porak, soy, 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 soy. Sorbes porak, soy, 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 soy. Sorbes porak, sorbes porak, sorbes porak, soy, soy. Sorbes po तुमचे सोफे असो तुमचे सोबे असो. लोका प्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान moima tuka sohumia. ताचो आवय बापूय वर्साचे वर्सा पास्क उत्सवाच्या काळार जेरुसल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुसल्याक गेली. उत्सवाचे दीस सरल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसल्यान फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या संगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली आनी 3 दीस उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचें आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या स्वभावाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदताले. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. तांचे बरोबर तो देंवून गेलो आनी नाजारेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगल्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवान मनशा मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका. प्रितीच्या भयणी भावांनो, दोग तरणाटे एक दीस एका शेता लागसार चलून वेताले. ह्या शेतांत गोवाच्यो कोणश्यो आसलेल्यो आनी तांचेर नदर मारले उपरांत कोण एकल्यान म्हणलें, पळय, थोडे कोणश्यो नीट उबी आसात, पूण तातूंतलीं थोडीं बागावून पडलेली आसात. आनी तेन्ना दुसऱ्यान म्हणलें, जरी तर हांव ह्या शेताचो धोनी आसलो जाल्यार तें हांव काडून भायर मारतलो आसलो. थंयसर एक शेतकामती आसलो
आनी ताणें तांकां म्हणलें, तरणाटे न्हू, बागावलोली आसात तातून गोवाच्यो कोणश्यो आसात, हाकाच लागून ते पेजान बागोवल्यात. पूण पोलकी आसात ती सारकी नीट उबी आसात. आनी उपरांत तो तांकां सांगूंक लागलो, मनशाय सोबें अशें घडटा, जेन्ना मनशाच्या मनांत कांयच ना तेन्ना मनीस आपली तोकली वयर काडून मनशा मदें भोवंक सोदता. पूण जो मनीस जाणवायेन भरलेलो आसा तो तोकली वयर काडून चलना, परतेंच जाल्यार आपलो मान बागावून ल्हानविकायेन खालतिकायेन तो चलता. भयणी भावांनो, आयज मिनीन जेजूच्या फामा दिसा हो विशय आमी विंचून काडला. मिनीन जेजू भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलोब जावन ताचे नीज गोवाय जावंक. भाग्योत आगुस्तीन अशें म्हणटालो, जरी तर म्हाका कोणें विचार केल्लो जाल्यार क्रिस्ताचो गोवाय जावंक हांवें कितें करचें, तेन्ना असो हांव जबाब दितलो आसलो. पयले सुवातेर ल्हानविकायेन जिये, दुसरे सुवातेर ल्हानविकायेन जिये, तिसरे सुवातेर ल्हानविकायेन जिये. कित्याक ल्हानविकाय जावन आसा बुनयाद मोगाचो. ल्हानविकाय तर आसत जाल्यार ती जावन आसा एक बुनयाद सगळ्या शुगुणाचो. आनी हाकाच लागून जेजू म्हणटा, म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा, तो देवाच्या सोयबाचो, तरी ताणें देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. जेजू देवाचो पूत जावनय सामकोच आपल्या जिवितांत तो ल्हान जालो. आनी थोडोसो वेळ ह्या वेळार जेजूच्या जिविताची एक धांवती नदर मारुया. जेजू देवाचो पूत, आंकवार मरी आनी जुजेच्या गोराब्यान तो जियेलो. व्हडलें गोर ताका नासली, व्हडल्या शारांत तो जल्मोंक ना, पूण गोरवाच्या गोट्यांत ताची जल्म जाली. वाडटना नाझरेत गांवांत आपल्या आवय बापायच्या उतराकाल तो जियेलो. आपल्या बापाय सांगाता थेवयाचें काम ताणें केलें. आपली भौशीक जिवीत सुरू करचे आदीं गालिल्या तावन तो जॉर्दानांत आयलो आनी जुआंवा लागीं स्नान मागलें. जुआंव आडावंक सोदतालो, पूण जेजून ताका म्हणलें, म्हाका तुज्याच हातांतल्यान स्नान घेवची खुशी आसा. जेजून आपली भौशीक जिवीत सुरू केलें तेन्ना आपल्या जिविताचेर ताणें लक्ष घालूंक ना, पूण कोण भाशेन मनशांक कुडीची तशीच आत्म्याची बरेंपण दिवंक जाता तें ताणें पळोवन तें केलें. जेरुसलेमांत भितर सोदतना एका गाडवाचेर बसून तो भितर सरलो. जेजू गुरू आनी सोमी जावनूय आपल्या शिसाचे तो पांय धुयता. जेन्ना कोश्टाचो वेळ येता तेन्ना तो एक जाप काडिना, पूण ल्हानविकायेन हे सगळे कोश्ट सोंसता. आनी शेवटाक खुर्सार मारतोल्यांक तो बोगसणें फावो करता. बाबा भयण्यांनो, ह्या आख्या जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन तो जियेलो. आनी भाग्योन पावलून लेगून आपल्या जिवितांत जेजू भाशेन तो जावंक वावुरलो.
आनी हाकाच लागून आयच्या पयल्या वाचपान तो म्हणटा कोण भाशेन हांवें जिवंक जाय तें हांव जाणा. ग्रेसकाय म्हजे लागीं आसत वो दुर्बळकाय नांव आसत, म्हजे लागीं कितें आसा वो ना तें हांव पर्वा करिना. कोण भाशेन जिवंक जाय तें हांव जाणा, कित्याक म्हाका बळ दिता ताच्या सांगाता हांव सगळें करूंक शकता. जेजूचें बळ ताची सोबी आसली. जें कितें तो करतालो तो आपणाचे वस्तुंगी आपल्याचे शक्तीन तो करिनासलो, पूण तो म्हणटा जेजूचें बळ म्हजे सोबी आसा देखून सगळें हांव करता. जेजूच्या जिवितान तो मिसळ जालो आनी हाकाच लागून तो म्हणटालो जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजे सोबेन जियेता. जरी तर भाग्योन पावलो जो आदी क्रिस्तावांक पिडापीड दितालो पूण जेजूचो नीज गोवाय तो जालो जाल्यार आयज जेजू म्हाका आनी तुमकां उलो करता ताचे नीज गोवाय जावं. तर कितें आमी करुया? पयले सुवातेर आमचें जिविताचें समर्पण जेजूच्या हातान करुया. भाग्योन पावलो भाशेन जेजूचें म्हजें बळ म्हूण आमी सांगुया. पूण हें आमी सांगतले जाल्यार पयले सुवातेर जेजूच्या संबंदान हांवें जिवंक जाय. आनी जेजूच्या संबंदान जियेतलो जाल्यार मागण्याची ताणें घडोवन हाडलेल्या संस्काराची गरज आसा. मागण्यांतल्यान आनी संस्कारांतल्यान जेजूचें बळ घेवन ताचे नीज गोवाय जावंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर जेजू देवाची कृपेन ग्रेस्त आसलो पूण तरी आसतना दुर्बळकायेन तो जियेलो. आमी ह्या संवसारांत जियेतना ग्रेसकाय पुंजावंक आमची आशा. ग्रेसकाय वायट न्हय पूण ग्रेसकायचे गुलाम आमी जाता तेन्ना दुसऱ्यांक नागोवन फटोवन आमी एकठांयता तेन्ना ग्रेसकाय आमकां पयसायता. जेजू लागीं येवंक जेजूक गोवाय दिवंक आमकां संदी मेळना. देखून भाग्योन पावलो भाशेन ग्रेसकाय म्हजी सोबी आसत जाल्यार ओ दुर्बळकाय लेगून म्हजी सोबी येता जाल्यार जेजूच्याच नांवान जिवंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. तिसरे सुवातेर जेजू आपल्याक वायट करतल्यांक बोगसणी दिता. आयच्या समाजांत आमचे असोकतायेन एकामेका सोबी आमी चुकता. चुकता तेन्ना आमची वागणूक कितें त्या मनशाक आमी बारायता पयस करता. पूण जेजू आयज आमकां सांगता तुमी म्हजे गोवाय जावंक सोदताय जाल्यार तुज्या पेल्याक बोगोस ताका बरें कर ताचे बसत माग. ह्या वरवीं तुमी म्हजे गोवाय जावंक पावतल्यात. बाबा भयणीनो, ल्हानविकायेन आमी जियेता तेन्ना मनाक किरीत शांतीताय आसता. पवित्र पुस्तकांत आमकां दोग मनशाची खबर मेळटा, फारिझेव आनी दोन वसुलदार. फारिझेव अशे देव मंदिरांत येवन मागणी करता, सायबा हांव ह्या आनी त्या दोन वसुलदारा भाशेन न्हय, सुमाराक हांव 2 पावटी उपास करता. म्हज्या ग्रेसकायेचो 10वो वांटो हांव गरिबांक दिता. हे भाशेन आपणाची बोडाय तो करता. पूण 2 वसुलदार पयस रावन जेजू लागीं मागणी करता, सायबा हांव एक पातकी म्हाका बोगस. आनी जेजू म्हणटा 2 वसुलदार ताचे मागणे देवाक मानवता कित्याक तो ल्हान जालो. बाबा भयणीनो, जो मनीस ह्या संवसारांत ल्हानविकायेन जियेता देव ताचो मोग करता आनी सासनाक देव ताका वयर काडटलो. आयज मिनीन जेजूच्या फामाचो उगडास आमी करता तेन्ना जेजूकूच आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. जे भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलाबायेन तो जियेलो तेच भाशेन आमी जिवया आनी ताचे नीज गोवाय जावंक वावरुया. हेंच करूंक ह्या पवित्र बलिदानांत जेजूची कृपा आनी बोळ आमकां सगळ्यांक फावो जावं. सगळीं आमी आतां उबी रावून काय आमची मागणी जेजूच्याच हातान घालून ताचे भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन जिवंक आदार मागुया. आमच्या पाप साहेबान बेसूं साहेबांनी आनी धर्मीक वडिलांनी
पोटतिडकेन सोम्याच्या पवित्र नांवाची परगोटणी करूंक ते उर्बेवंत गोवाय जावंक म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट सरकारी अधिकाऱ्यांनी जबरदस्तेन पोरजेक होक माडूय नासतना पूण दर नागरिकांक मान दिवंक ल्हानविकायेन आपलो अधिकार सेवेक उपेगूंक म्हूण देवाची कृपा तांकां मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट मिनिनो जेजू मोगान आमकां भेटलो. ताचे देखीन आनी स्वभावांनी आमी क्रिस्ती भावार्थी संवसारांत आनी आमच्या समाजांत मोयपासान दया काकलूट विस्तारूंक ल्हानविकायेचे भावनांनी दुलोप आनी शांत वातावरण निर्मून हाडूंक म्हूण त्याच सुम्या लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कोलवेचो मिनीन जेजू न्हय फकत कोलवेकारांक न्हय फकत गोंयां आसतल्यांक पूण सगळ्या संवसारांत चिंपडलेल्या भक्तांक एक ओड आसरो आनी आलाशिरो देखून ताचें बेसांव सगळ्यांक आमचेर पडूंक हे विस्व पिडेंतलीं आनी सगळ्या संकुश्टांतलीं आमकां निवारूंक आमचेर आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट मिनिनो जेजूच्या फामाक आनी परबे वरवीं सगळे आमचे कंफ्रात भावा भयणांचेर तांच्या फामिलीचेर आनी वावराचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं आनी अदीक भावार्थान मोगान आनी भावपणान जिवंक नीज जेजूचे गोवाय जावं म्हूण सोम्या लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट सुर्गींच्या बापा भावार्थान आमचे काळजाचे आवंडे तुज्या हातांत आमी घातल्यान जायते आमच्या मनांत आनिकूय मागणी आसात ती सगळीं तूं मानून घे आनी तुज्या उदारपणान शार्ती पावय म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Bhagavan, สวีกาโลภะกวา
मोच्या भयणी भवनो तुमचे आनी मोचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सोबीच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मांडून घेवंक. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां कोरीपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बासायला. तो ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दोयाळपणीन मानून घे म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक सोबदान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एक वोटो कितलो अजापांचो समेस मनशांक जिवीत देवाची एका मनशा वरवीं फावो जाली. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, करोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेचपणी जेवण जातोच ताणें काळच घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्यांनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
아와르다조 굿보르고주야 Giêsu melo, Giêsu chi bonzala, Giêsu novia etolo, Giêsu novia etolo. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनोजीवनपणाचो आमी पोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तालोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोजीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकांनी तुजे इश्टागोदींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पुथी बागीवून चुसे, बागीवून धर्मदता, बागीवून चुसे वास आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. Amen, Amen, Amen. ल्हानविकायचे शुगूण आमच्या जिवितांत आमी सदांकाल वाडूंक, जिवंक आनी ह्या वरवीं ह्या संवसारांत जेजूचे नीज गोवाय कशे आमी वावरूंक आदार दी म्हूण मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थोन बरोबर गावुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. तशी संवसारांत जावं. चुकलोल्यांक बक्षिता दोशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां त्रायले करूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवोसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पोवपी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना
सुमिया जिसू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. लानविकायेन आनी दुलोबायेन जियेल्लो देवाचो पूत जेसू हो पळय आसा आमी लानविकायेन जिवन देवा मुखार वोड जावंक आमकां आपयता आनी गोठायन भरता बाबार्थान ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी
प्रार्थूया. प्रितीवंत बापा, तुझ्या पुताच्या नावांक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें. हे तुझ्या मोगाची येवजणे पासत हो दिनवासनेचो योद्न समोरमून जेजूच्या नांवांत आटापलोली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संस्कारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंच नांव विस्वासान उच्चारून स्वर्गार तुका सासनाक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसूया. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पुदविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू भाशेन ल्हानविकायेन आनी दुलोबायेन जिवन ताका गोवाय दिवंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा.
Sorvespo तुमचे सोवे असो. प्रार्थूया. प्रितीच्या बाप्पा येदूच्या बो पवित्र नावांक आमी आज मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सुडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची घडसणां चाकून चालूशी जावंक आनी स्वर्गात तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें वाचलोली संतोशी सोपून भोवती सोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. देवा सदा सदांकाल आमचे ताय आसूं. मोगाळ भयणां बाबांनो, ह्या संकटाच्या काळांत आमी आसा तेन्ना मेनीन जेजू आमकां सोडचो ना. खतखत्यान ताका भावार्थान आनी बरवांशान ताका आमी उलो मारुया. देखून केरीत मागणें आमी कोत्ता तें हे पिडे कोरोना व्हायरसाचे पिडेर हाड आनी आमी तें करून सगळ्या संवसाराक मेनीन जेजून सोडवणार आनी टोचणार आनी सोडवणार तो ताणें आमकां निवारूंक म्हूण आनी पिड्यांतले सगळे संवसाराक सगळे मनीस कुडा सुटका दिवं म्हूण खतखत्यान मागुया. तुमी गुप्ती म्हजे उपरांत म्हणचें, व्हडल्यान म्हणपाची गरज ना. सोर पुर्वेदारा आनी काकुचारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. तुज्या व्हडा मोगान तुवें आमकां तुज्या एकल्याच पुताक दिलो. ताका आमी तुजी मोगाळ पोरसां अपुरबायेन आमचो मिनीन जेजू म्हूण भोजता. तो आमकां तुजें आमच्या काकुचार बापाचें मूख जालो आनी आमकां सुबां जिवीत दिवंक आयलो. आख्खें गोंय आनी सगळे संवसाराक पर्यान अशेपणी तो आमकां पावता देखून मिनीन जेजूची भक्ती करूंक आनी बोजूंक सगळे धर्मांचे आनी ल्हान व्हड मनीस ताका पांय पडूंक कोलवा येतात. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा ल्हाना व्हडांक धर्म जाती पडनासतना कोणाकूच लागूंक येता. तांतले आमकां निवार म्हूण मिनीन जेजूनूच वाटाव येता. हे पिडे बारान चेपलोले तुजे पोरजेची काकूत कोर. हे पिडेक लागून कोश्टवतल्या पासत मिनीन जेजूच्या नांवान
तुका आमी प्रार्थन उबारतां, तूं कोणवाळायेन आयकून घे. ही विश पिडा बेगीन सावरोन येवं आनी संपोवन वचूं. हे पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळूं म्हूण मागूंक आमी तुजे चडशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यार्थ्यांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंकशें कोर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक अनुभव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. त्याच मेनेन जेजूक आमच्या सुमया वरवीं आमेन. विनोद बाबानो, आतां आमी जनरल ब्लेसिंग्स तुमचे सगल्यांचेर आनी तुमचे वस्तू पवित्र करूंक तुमी हाडल्यार जावं कॉर्ड्स बेंजिना तांचेर आशिर्वाद मागता. सोर्वेस्पोत तुमचे सोबीं आसूं. सगल्या भुरग्यांचेर, पिडेस्तांचेर, गरिबांचेर आनी सगल्या लोकांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं. तशेंच सगल्या कोंतांचेर, इमाजींचेर, कॉर्ड्स बेंजिनांचेर आनी हेर धर्मीक वस्तूंचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं. तुमचेर, लोकांचेर, सगल्या भाव भयणींचेर आनी सगल्या धर्मीक वस्तूंचेर सुरप्रविधार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोर्वेस्पोत तुमचे सोबीं आसूं. सुरप्रविधार देव बाप मेनेन जेजू आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर आनी सगल्या तुमच्या फामिलींचेर आनी जिविताचेर आसूं. Jesu mogad amso uswar sorga संसाराचो संतोष नामाचो मेस्ताचो पोरसोल मोरानो केत्राचो संतोष नामाचो Sol monano che traccio Valo Gesù omrutam tua Ordono sera vinso Ano danjani boniasto Mukut sogliang Ano danjani boniasto Mukut sogliang akwaritso Valo Jesu koyan amche Taron amcha samsarache Ani suku kero biche Civitama porte shache Ani suku kero biche Civitama
देशाचे